सावड्डे मतदारसंघातल्या ट्रक धनियांनी गाडयांच्या स्क्रॅप धोरणाक विरोध केला। 25 वर्सां उपरांतूच गाडयो स्क्रॅप करच्यो, त्यान पयलीं गाडयो स्क्रॅप केल्यार आमकां व्हड लुकसाण जातलें, अशें मत सावड्डेच्या ट्रक धनियांनी व्यक्त केलां। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी तांणी केल्या। आज आम्ही सगळे हांगा एकठांय जमल्या ट्रक ओनर, कारण काल खंय तरी माविन गुदिनो मिनिस्टरान ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान स्टेटमेंट काडलो की खंय तरी आमचे 15 वर्सांच्यो गाडयो आसा त्यो स्क्रॅप जातल्यो। हांव पूर्णपणे तांकां ओपोज करता, कारण आमच्यो ज्यो गाडयो आसा हांगा ही गोवा इज नॉट अ मेट्रोपॉलिटन सिटी, कित्याक हांगा खंय तरी तो म्हणटा की तुगेलो पोल्युशन जाता, पोल्युशन जावपाचो प्रश्न हांगा पोल्युशन जावपा सारकें हांगा कांय ना। मेन म्हणल्यार आमची गाडयो 11 वर्सां मायनींग बंद आसा आनी तेन्ना हांगा आनी मायनिंगा शिवाय आमकां सर्वायवल ना। आनी हे जर कांय चलनासतना जर आमचे ट्रक जर स्क्रॅप जाले जाल्यार आमची लोकांची परिस्थिती स्क्रॅपा वचपाची अशी परिस्थिती हांगा आसा, लोकांक जीव दिवपाची परिस्थिती येतली। तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की अशी परिस्थिती आमचेर हाडची न्ही, कारण आमकां खंय तरी सर्वाय करचें, कारण स्क्रॅप म्हणटा ती आमकां पॉलिसी हांगा स्क्रॅप करची, सामकी पॉलिसी आमकां नाका स्क्रॅपाची।